केप्या हंगासल्ल्या दत्त मंदिराची फंडपेटी चोरांनी भरून तातूंतल्या सुमार 40,000 रुपया चोरून व्हेले. आज शेनवारा रातच्या 3 वरांचेर देवळाच्या लोखणाचे जनेल कापून एक चोर देवळां भितर सरलो आनी मुखावेले दार उक्ते करून बाकीच्या 2 चोरांक भितर घेतले. देवळान आशिल्ली फंडपेटी तांच्यांनी उघडपाक जाली ना. त्या वेळार त्या तिघांनी ती उखलून भायर व्हेली आनी देवळाच्या कुशीकच आशिल्ल्या कुशावती न्हंयच्या तडीर व्हरून ती फोडली आनी पयशे चोरून व्हेले. ही सगळी चोरी देवळाच्या CCTV कॅमेरान कैद जाल्या. केपेचे पोलीस मुखावेलो तपासाच्या कामाक लागल्यात. राती फंडपेटी तुमची चोरी गेली म्हणून कळले आणि की ती फोडली, चोरून व्हरून फोडली, हाजे बद्दल किती माहिती किती आसा तुमकां? राती आतां सकाळ फुडें आमकां भटजीन फोन केलो 5:30 सुमार, कितें देवळांत चोरी जाली म्हणून. ती सकाळ फुडें 5:30 म्हळ्यार ती प्रदक्षिणा काडपाक येता देवळांत, तेन्ना तिका दार बी सगळीं फाटी फुडलें मेन दार आसा तें ओपन दिश पडलें म्हूण तिणी आपलें रेगुलर जें दार आसा सायडीचें तें ओपन भितर वचत जाल्यार फंड भितर ना म्हणून तिणी आमकां सकाळीं कॉल केलो. फोन केलो आनी आमी सगळी कमिटी सगळीं आमचे महाजन सगळे हांगा आयले. पळयत जाल्यार तेणें फुडलें दार विंडो कट करून मेन दार एकट्यान विंडो कट करून भितर वचून मेन दार ओपन करून तीग जाण CCTV फुटेजीचे कळटा 4:57 ते 4:15 ह्या दरम्यान तेंच्यांनी काम केलें, चोरेचें काम केल्लें आसा आनी ती मेन दाराच्यान तेंच्यांनी उबारून भेल्ली आसा. उबारून तेंच्यांनी न्हंयचे आमचे कुलापोंदा व्हरून तेंच्यांनी ती फोडिल्ली, फोडून हे पयशे घेवन गेले. ओके, पुलीस येवन गेले? पुलीस येवन पंचनाम बी करून घेवन गेल्ले आसा आनी आतां फुडली तेंची फॉर्मेलिटी चालू आसा.